प्रितीच्या बाबनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शुअर तमान जावन आसा लुकाची 11वी चीट 15 ते 26 पर्यंत 15 to 26. आनी आयज आमी कितें वाचतां, एक मोनो आसलेलो मनीस जेजू च्या लागीं आसता आनी जेजू तो त्या मोन्यांतल्या मनशांतलो एक देंवचार काडटा. आनी जेन्ना देंवचार काडटा जो लोक थंयसर आसा ते म्हणटा बेलजबुलाच्या पदवेन जेजू हे देंवचार काडटा. आनी बाबण न्हू हे लोक जे आहले थोडे लोक हे अनभावार्थी, ते खरेंच जेजूक एक देवाचो पूत म्हणून खरेंच तो मिलाग्री करता म्हणून देवाच्या पदवेन तो ते केन्नाच मान नाल्ले. ते फकत आयल्ले थंयसर कितें चूक पळोवपाक जेजूची. आमच्या जिवितान हे लोक आसता, कितें बरें पळयत जाल्यार मनशा बरी आमकां बरें कितें कोणाचें कोण पुरूंक जायना, आमकां सगळें चुकूच दिसता दुसऱ्या मनशांची. आनी ते त्या भाशेन जेन्ना जेजू आहलो तेन्ना थोडो लोक तसोच आसलो, कितें बरें कोत्तालो तें ताजी खबरो नाका. तांकां फकत खबरो जाली कोणें कितें चूक केलां, कितें कोणें वायट उलयलां, कोण कितें वायट करता, सगळ्यांची खबर तांकां आसली. पूण आपली चूक कोत्ता ती केन्नाच उलोवपाची न्ही. आनी असलो लोक आहलो आनी हे भाशेन जो लोक जेजू कडेन येता जेन्ना जेजू वया मोन्या मनशाचे कडे कडसून एक देंवचार काडटा त्या लोकांनी आर्गां दिवंक जाय. खरेंच जो मनीस खालतो आसता, खरेंच देवाचो संबंद आसता तांचे बरोबर, ही बरी खबर आयकतच कोण बरें केलां, देवाचें पद बीन बरें काम जालां, कोणाची पिकोणी मेवला, कोणें बरें जालां, ते सदांच आर्गां दितात म्हणटात म्हाका आयकूंक जाय, म्हाका देवाचें उतर आयकूंक जाय, खंय जालां तें. पूण ज्या लोकांक खरेंच देवाचो कांय संबंद ना, देवाक केन्नाच देवाचो मुख ना, आपलेच मुख करतात आनी आपल्याचेंच उलोवपाक सोदतात, त्या लोकांक केन्नाच बरी खबर आयकूंक जायना. तांकां फकत कोणाची चूक जाल्या कोणाचें उलोवपाक तेच खबर आसता. आनी त्या भशेन जेन्ना जेजूक आहल्यो जेजू कितें म्हणटा सोयीस फुडें तो म्हणटा तेन्ना तो वचोन आपूण व्हड अदीक नश्टे आनीक 7 आत्मे आपणा बरोबर घेवन येता आनी भितर रिगून तो ते आपले ठिकाण करता आनी त्या मनशाची मागिरली दोशा ताचे आदले गती परस पाश जाता. कितें जाता जेन्ना जेजू ह्या मनशान ह्या मोन्या मनशांतलो देंवचार काडटा, वो लोक ताका इतलें वायट उलयता, खरेंच देवाक वाकाणी दिना, चूक पळयतात तो मनीस कसलो बेलजबुलाच्या पदवेन तो देंवचार काडटा. पूण जेजू म्हणटा जेन्ना एक वायट आत्मो पिडेंतलो आत्मो, कित्याक सैतान येता फकत पिडेंतल्या आत्म्यांक वायट करपाक आमकां, आनी जेन्ना हो वायट आत्मो भायर वता जेजू म्हणटा तें घर जें मनशांतलें एकदम नितळ जाता, कित्याक तो आत्मो भायर गेला म्हणून. पूण जेन्ना तो आत्मो भायर वता घरोच आमचो संबंद जेजूशी घोट करपाक ताज्या उतरा वरवीं ती शिकोवण घेवपाक तें देवाचें उतर सद्दां पाळपाक, कित्याक जेन्ना आमी तें उतर पाळना आनी तो आत्मो भायर गेला हो मेळो आत्मो वेता आनी पळयता म्हाका कसलोच जागो ना म्हणटा तो सोदता हांव पोत्तून येतलो ह्याच मनशा मोने आनी पळयता तें घर एकदम साफ आसा. पोत्तून भायर वता आनी 7 आत्म्यांक ताजे वन पास्ट आत्म्यांक घेवन येता आनी त्या मनशाच्या घरान वता, कित्याक त्या मनशाक कांय देवाचें उतर ना, कसलोच संबंद ना. आनी ह्या वेळार 7 जे मेळे आत्मे येतात. पयलो त्या मनशाक सुटका मेवल्या, ताका पिकोणी मेवल्या, पूण ताजो संबंद ना म्हणून ते 7 आत्मे येतात आनी त्या मनशा मदें येवन ताचें सगळें निसोटन करतात. भाव भयणीनो आयज जेन्ना जेजू आमकां ही शिकोवण दिता, खरोच आमकां ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस चलता, आमी मागणें कोत्ता हें कोत्ता तें कोत्ता खूब देवस्पण कोत्ता, पूण आमकां जाय देवाच्या उतराची सोसमणी, आमकां जाय तें देवाचें उतर आमच्या काळजान आमच्या मनान रिगून रावूं. कित्याक जेन्ना देवाचें उतर आमच्या मदें आमच्या भितर रिगून रावता, देवाचें उतर जावन आसा जेजू, तें देवाचें उतर मास जालें
आणि या संसारात आले. देवाचे उत्तर जाऊन असा जेजू, ज्यांना जेजू आमच्या भितर राहता, जे उत्तर आमच्या भितर राहा, त्यांना सैतानाक, पिडेक, रोगाक, कसल्याच दुयेंसाक, कसल्याच शिरापाक जागो ना आमच्या भितर. आणि देखून आमकां गरज आमचो संबंध जेजूशी घट करपाक दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्या उतरा वरवीं. आयज जेन्ना ह्या देवाचें उतर आमी नियाल करता, आयज आमी थाराक करुया की हें देवाचें उतर जेजूक आमी दिसान दीस अदीक ताची जाणवाय मेळपाक, अदीक ताची भलायकी मेळपाक, सगळें देवाचें बरें जावपाक आमकां जाय देवाचें उतर आमचे भितर रिगून रावन दवरून, आनी आमकां सगळें बरें आमच्या जिवितान ताज्या उपरांत शासनाची जिवीत भोगूंक. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा, आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव आजी जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लॅस म्हणटा.